सोगलीं उबी रावया. सुरवातेक गायनाचो अंक A30 पेज 15. A30. Sorves porak wakara sobramos shalo de makayon koran. Rasani sorves porak wakara sobramos shalo de makayon koran. Sorves porachi seva koran. Anodantachi bokti koran. Solkita gaun bidur sora. Sotto sariyat devamukrat. Hallelujah, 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 Sorves porak wakara sogliamonciano ne vaccaio dura. Lasani, Sorves porak wakara sogliamonciano ne vaccaio dura. बापाची आणि पुताची आणि पवित्र आत्म्यांची नफी Amen. सर्वेस्पूर तुमचे सोवे असू तुमचे सोवे असू. जो कोण सोदोड हातांनी दुसऱ्यांक दिता ताका दोब्रादान देव कडल्यान फावता. उदारपण आमचे जिणेंत आसप गरजेचें, कित्याक जो कोण आदार जाता उदार जाता तो आपले जिणेंत कुशालकाय अनुभवता आनी ही कुशालकाय तो उदारपणांतल्यान दुसऱ्यांक वांटता. प्रितीच्या भावां आनी भयणीनो, पवित्र पुस्तक आदलो तसो नवो करार देव उदार आनी काकुचार म्हूण दाखोवन दिता. भाग्यवंत विन्सेंट द पॉल जेजूस हांवें एकटून ताचे काकलुतीचो उर्बेवंत परगटणार जालो. आयज आमकां जेजूच्या पाटलावदारांक यादनिकांक आनी लौकिकांक हेंच कार्य फावो जालां. दुसऱ्या सवें उदार आनी काकुचार जावंक. आधुनीक समाजांत जियेतना उदार आनी काकुली मनान जिवंक आमकां एक आव्हान. हें करतलें जाल्यार देवाचे एकवटान आमी जेवची गरज आसा. हें आयच्या सेवा धर्मांत वांटो घेतना आमच्या जण एकल्याक उदार आनी काकलुतीन च्या काळजांत जावन खुरपा आनी बळ आमकां आनी सगल्यांक विन्सेंटीन संस्थेच्या वांगड्यांचेर तांचे फामिलीचेर देवाचो आशिर्वाद मागुया. तशेंच भाग्यवंत ओसाना SVB आनी गोंयचे अंतरेक गोवा आउटरीच इन कनाडा आनी फिजिओ वेलफेअर सेंटर हाची उक्तावणी आमी करता.
थोर खेरीत भाशेन ह्या बऱ्या वावराचेर आमी हे कार्यांत आदार दिवचे दितल्यांचेर देवाचो सुबान आशिर्वाद आनी ह्या मिसाच्या बलिदानांत मागुया. तेच भाशेन आमच्या भावांक मारियो आनी वॉल्टर हाका आनी मरून गेल्ल्या आमच्या विन्सेंटीन सोसायटीच्या वांगड्यांक सासणाचें सूख फावो कर म्हूण देवा लागीं मागुया. मोगळ भावां भयणीनो, ही आमच्या भावान आमच्या मुखार दवरलेलीं कल्पना आमच्या मनांत दवरून आमी संवसारांतले आख्खे विन्सेंटीन सोबीक संस्थेक देवाच्या हातांत घालुया. गोंयच्या ह्या संस्थेच्या सगळ्या वांगड्यांक ह्या आल्तारार हाडुया. आमी करता तो वावर देवाक महिमा दिवंक, आमी करता तितलेंय देवाचे मोहिमे खातीर जावंक आनी आमच्या भावां भयणांच्या गरीब भावां भयणांच्या फायद्याक तें जावंक देवाची कृपा आमकां फावो कर म्हणून मागुया. आमी सगळीं पातकी पूण जायते फावट देवाक आमच्या वावरांतल्यान मोहिमा दिवचे सुवातेर घोडी आमी आमकांच मोहिमा सोदल्या. असल्या आनी हेरां आमच्या पातकांचो उगडास करुया. देवाच्यान एकामेकाचें बोगसणें आतां आमी मागुया. आनी सगळे खालदेकायेन हांव पातकी उच्चारुया. हांव पातकी सर्व पदवीधार देवाक आनी तुमकां भावां भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून थोंडान उच्चारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो भोव व्हड अपराध. ह्या पासत बागेवन सदांच आंकवार मारयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावां भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर्व पदवीधार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणांच्या जिविताक पावूं. आमेन. सर्वोद्वेदार देवा देवा बाबा आमी तुका नमस्कार करता. आमी तुका विनवासता. तुझ्या दोर वैभवा पासून आमी तुका वाखाणटा. मोहिमान देवाक उंचुर्गी आनी शांती ताच्या इश्टा संवसारी. सोम्या जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकल्या सुता. सोम्या देवा देवाची शेळी तू संवसार
आमचे पाप काटाई आमची काकून कोर तू बापाच्या उसल्याक बसलाई आमची मागणे ऐकून घे महिमा देवाक उंचुर्गी आणि शांती ताच्या इष्टान संसारी ती त्या पवित्रात्म्या संगती देवा बापाची मोहिमेन जेसू ख्रिस्ता एकलोच तू पवित्र एकलोच तू ईश्वर एकलोच तू परमेश्वर महिमा देवा उंचुर्गी आणि शांती ताच्या इष्टान संसारी प्रार्थूया. कोणवाळ्या बापा दुर्बळ्यांचे कुश्ट ओलू करूंक आनी तरणाट्यांक याज्ञिकपणाचें शिक्षण दिवन आकारूंक तुज्या याज्ञिकाक भाग्यवंत विन्सेंतीक याज्ञिकी सुगुणांनी नेटून व्हडी उर्बीन तुवें बोल्लोय. ताची शिकवण आनी देख घेवन आमी दुर्बळांच्या गोरसांक पावूंक आनी याज्ञिकी सेवे खातीर तुवें विंचलोले तरणाटे जेजूच्या काळजा सारके मोणयारी जावच्याक आमी आमची जबाबदारी पाडूंक तेच भाग्यवंत विन्सेंतीचे उमेदीन आमकां सगल्यांक बोर म्हूण आमी मागता. आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुज्या आनी पवित्र आत्म्याच्या सांगाता जियेता आनी राजवत चलयता सासणांच्या सासणांक. आमेन. लेवी शास्त्रांच्या पुस्तकावेलें वाचप. मोइजेसा कडेन उलोवन सर्वेस्परान म्हणलें, इस्रायलाच्या सगल्या भुरग्यांक एकठांय करून उलय आनी तांकां अशें सांग, पवित्र जायात, कारण हांव सर्वेस्पर तुमचो देव पवित्र. तुज्या बाबाचो काळजांत द्वेस धरूं नाका, पूण तुज्या पेल्याची चूक दाखोवन ताका शिडकाय. आनी अशें हें पातक तुज्या माथ्यार आसचें ना. सूद घेवं नाका आनी तुज्याच लोकाच्या भुरग्यांचो काळजांत राग घेवन रावूं नाका. तुजोच मोग करताय तसो तुज्या पेल्याचो कर. हांव तो सर्वेस्पर. देवाचें उतर हें. ह्या आयकल्ल्या देवाच्या उतराक आमचो असा भाव जातलो. तुज्या भोव पवित्र दोंगरार सर्वेस्परा प्रमाणीक मनीस तिकान करतलो. सगळीं म्हणुया. सर्वेस्परा तुज्या तोंबूंत बिडार करूंक कोणाक मेळत? तुज्या भोव पवित्र दोंगरार कोणाक तिकान करूंक तांकत? चुकी विणे भोंवता, न्याय नितीन चलता, काल सांतावन सोत उलयता, आपले जिबेन पेल्याचेर बोगलांटां घालिना असल्याच मनशांक सबाब तुज्या तोंबू पवित्र दोंगरार पेल्याक कसलेंच वायट करिना, आपल्या भावाचेर लोचंडां घालिना, खोट्या नश्ट्या मनशांक कांटालता,
पूण सोरेस्पराची भोगती करतल्यांक मनान लेखता असल्याच मनशांक सबाब तुझ्या ओ पवित्र दोंगरार सर्वेस्परा प्रमाणीक मनीस ठिकाण करतलो. उश्णें दिता वाद घेना लोंच खावंक कबूल ना निरपराध्यांक वायट करिना असल्याच मनशांक जो मनीस असो चलता तो तीर आसतलो सदांकाल सबाब तुझ्या ओ पवित्र दोंगरार सर्वेस्परा प्रमाणीक मनीस ठिकाण करतलो. बागेवन जाकोबाचे चिटी वेलें वाचप. भावा भयणीनो, आतां तुमकां ग्रेस्तांक सांगता, तुमचेर येवचें आसात त्या आल उपद्र्यांक लागून विलाप आनी रुदोन करात. तुमच्यो ग्रेस्कायो कुसल्यात आनी तुमचीं नेसनां सांचेन केल्यात. तुमच्या भांगराक आनी रुपयाक कोळोम लागल्या आनी तांची कोळोम तुमचेर आड गोवाय दितली आनी उज्या पोरी तुमचें मांस खातली. संपूंक पावल्यार तसले निमाण्या दिसांक तुमी गिरेस्कायो पुंजायल्यात. तुमच्या शेतांची लुवणी केल्या त्या वावराड्यांक जी तुमी मुजरी दिवंक ना ती आतां तुमचेर आड बोब मारता आनी तांच्या आल वयल्यांचो साद दळबरांच्या सोरेस्पराच्या कानार पडला. हे संवसारांत तुमचें जिवीत सुस्त आनी कामचारांचें जालां. पिडापीट दिवन तुमी मातल्यान निरोपराध्यांचेर परमोन मारून तुमी ताका जिवेशी मारलो आनी ताणें तुमचेर आड बोल करूंक ना. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. उबी रावया. Alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia. सुम्या, तुजें उतर सोत. सोता वरवीं आमकां संस्कारलीं कोर. Alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे असो. तुमचे सोवे आसूं. मातेवा परमणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोया. जुदेवाच्या देवस्थानांनी शिकोयत सर्गा राज्याची बरी खबर पुरगोटीत आनी सर्व जिन्सांचो पिडारोग बरो करीत सगळ्या नगरा गांवांनी जेजू भोंवतालो आनी परजीक पळयोवन चुरचुरतालो, कित्याक ती दोगदोगताली आनी गवडी नासलेल्या मेंढऱ्या भाशेन बाबडी कशी जाल्ली. तेन्ना आपल्या शिसांक ताणें म्हळें, पीक तर खूब पूण वावराडी थोडे. देखून पिकाच्या दुनया लागीं लुवणी मोळणी वावराडी धाड म्हण मागात.
जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान Vakari tuka Krista. म्हज्या प्रितीच्या बाबा मुयनानो, आयज आमी सगळीं हांगासर एकठांय जाल्या विन्सेंट संस्थेची वांगडी भाग्यन विन्सेंट द पॉल ह्या भाग्यवंताची नांव वस्त्या भाग्यवंताची भोव करून गोरिबांची सेवा चाकरी करतल्याच्या भाग्यवंताची परब समारंभ. आमी कोविड-19 महामारींत आसा आनी महामारींत जायत्यो वस्तू बऱ्यो वस्तू तरी घडल्यात. मद्रासांत गेल्ल्या वर्साक ही महामारीक लागून जायतो लोक गरीब लोक कनिश्टायेक दुखीक बुकेक सांपडलो तेदना थोडे तरणाटेकूय एकठांय जाले आनी तरणाट्यांनी एकठांय जावन आदार मागलो दुसऱ्यांक कडचो, जांचे लागीं घडटा तांचे कडचो, जांचे लागीं आदार दिवंक जांचे लागीं घडना तांकां आदार दिवच्या. मग एकाच उतरान गरीबांक बुकेन आसलेल्यांक कनिश्टायेक समाजाची दिगेक उडयलेल्यांक आदार दिवच्या. आनी जायतो लोक तांकां खंय आदार दितालो, दुडू दितालो, देणगी दितालो आनी देणगी दुडू घेवन त्या गरीबाची सेवा चाकरी करताले. तांचे मदें खंय एक गरीब बायल आयली आनी आपलो पालवाक खंय तेणें पयशे एकठांय करून बांदून हाडलेले ते खंय उगडले आनी 500 रुपयाचे नोट खंय त्या भुरग्याच्या हातान घालताली. तेन्ना त्या भुरग्यांनी म्हणलें खंय नाका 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 माय म्हणूंक लागले, ते तुकाच दवर तूं, कित्याक तेची परिस्थितीच पळयल्यार तीच एक गरीब आहली. आनी तेन्ना ताणें म्हणलें खंय नाका ते तुकाच दवर तूं, तुज्या फायद्याक उपकारतले ते अशें म्हणून. आनी तेन्ना ते उस्तोरीन गरीब उस्तोरीन खंय ह्या तरणाट्या भुरग्यांक म्हळें बाबा दवर ते म्हजें देव म्हाका दिता आनी देव म्हाका दिता तातूंतल्यानूच म्हजे परस जी कोण अदीक गरजेक सांपडलेले आसात, म्हजे परस अदीक जी कोण बुकेक सांपडलेले आसात, म्हजे परस अदीक कोण कनिश्टायेक सांपडलेले आसात तांकां ते फायद्याचे जातले. आनी उतरां म्हणलीं ते त्या तरणाट्यांकूय इल्लेशें बरें दिसलें. आपल्या लागीं जायना तरी पूण आपल्याक जाय आसलें तांतलेंच काडून दुसऱ्या गरजेवंतांची दुसऱ्या गरिबांची वस्तुरी चिंता म्हणून खंय ताणीं घेतलें. आनी वेताना खंय तिका एक जेवणाचें पाकीट दितालें तेन्ना तिणें म्हणलें खंय नाका बाबा, म्हजे परस आनी कोणूय गरीब येयत ताका तें तूं दी आनी ताची पोटाची भूक तूं मार. बाबा म्हयनानू असल्यो घडण्यो गेल्ल्या वर्साक आतां पर्यंत थोडी घडटात. ना वस्तू घडण्यो त्यो देखीवंत घडण्यो आमच्या जिवितांतल्यान दुसऱ्यांक गरजेवंतांक गरिबांक कितें म्हज्यान करूं येता म्हजेच आसा तातूंतल्यान. विन्सेंट द पॉल हें उतर आयकोतांच बाबा म्हणून आमकां रोखडोच उगडास येता गरिबांचो. कित्याक ह्या भाग्यवंतान गरिबांची चड गरिबांची कनिश्टायेक सांपडलेल्याची रस्त्याची दिगीर उडयलेल्याची सांडलेल्यांची अनाथ भुरग्यांची सेवा चाकरी केली. जेजूक तो चिटकून रावलो तेन्ना. असल्यो घडण्यो बाबा मुलांनो मेळ्या मनशांक हात लावप, गरिबांक वांटप, तांकां धुवप हें बेश्टें काम जायना तो मनीस देवाच्या एकवटान ना जाल्यार. आनी देखून बाबा मुलांनो आमी जर तर आयच्या पयल्या वाचपांत लेवी शास्त्राच्या पुस्तकांत आमी आयकलां देव आपली परजेक म्हणटा हांव पवित्र तशी तुमी पवित्र जायात. आनी पवित्र जावपाचो एक पावंडो भाग्यवंत आगुस्तीन आमकां सांगतलो आर्म्स गिवींग. तुज्या पातकाचे बोगसणे पर्यंत तुका जाय जाल्यार तूं उपास करताय मागणें करताय पूण ताचे बरोबर आर्म्स गिवींग कर. दुसऱ्यांक दान दी, तुजेच काडून तुकाच उणें कर दुसऱ्यांक दी आनी तूं देवाक मानवलोय मनीस कसो जातलो आनी देवाच्या पवित्रपणान तुका वांटो मेळटलो. भाग्यवंत विन्सेंट द पॉल अशें म्हणटा इट इज नॉट सफिशियंट फॉर मी टू लव गॉड इफ आय डू नॉट लव माय नेबर. पुरोना म्हाका हांवें देवाचोच मोग केल्यार जरी तर हांव म्हज्या पेल्याचो मोग करिना. आय बिलोंग टू गॉड एंड टू द पुअर. हांव देवाचो आनी हांव गरिबाचो
जेदना हांव देवाच्या मोगा बरोबर पेल्याचोय मोग करता. आनी पेल्याचो मोग करूंक बाबा म्हणून तुका ते काळीज आसूंक जाय. बेश्टे आमी विन्सेंशन म्हणली, आमी विन्सेंट संस्थेची वांगडी म्हणली, हांव प्रेसिडेंट म्हणलें, हांव अध्यक्ष म्हणलो, हांव चिटणीस म्हणलें, हाचेर ना तें. तितलें न्हय तें. आहा त्या भाग्यवंताच्या पावलांनी चलून कशें त्या भाग्यवंतान गरिबाची सेवा चाकरी केली तातूंत तुजें सेवे चाकरीचें मन दल्लेलें आसा. आनी हाच्या दुसऱ्या वाचपान आयच्या दिसाचेच तें वाचप. भाग्यवंत जाकोब ग्रेस्कायेची खबर करता. ग्रेस्काय आमकां सगळ्यांकूच जाय. कोणाक नाका ग्रेस्काय, कोणाक नाका दुडू, कोणाक नाका भांगार, कोणाक नाका रुपें. पूण जी ग्रेस्काय म्हाका देवान दिल्ली आसा ते ग्रेस्कायेचो हांव गरजेवंतांक सांपळिल्ल्यांक आदार जायना, तांच्या गरजांक हांव पावना. तेदना भाग्यवंत जाकोब म्हणटा ते भाशेन तुमच्या भांगराक आनी तुमच्या रुपयाक कोणोम लागल्या. आनी हें भांगार, हें रुपें, ही ग्रेस्काय निमाण्या दिसाक तुमचेर आड गोवाय दितली. कित्याक तुमी ती बेस्तीच घरा लागीं दवरून कुसयली, पूण जांकां गरज आसली तांकां तुमी दिलें ना. जी गरजेक आसली तांकां तुमी पावली नात. जांकां जाय आसलें तांकां तुमी वाटली नात. देखूनच हांव म्हजेंच काडून दुसऱ्यांक दिता तेदना. म्हाका उणें करता म्हजे लागीं आसा देवान दिल्लें, पूण हांव काडून ताका दिता तेदना बाबा म्हणून आमी देवाच्या काळजा सारकेली, देवाच्या मोगा बरोबर पेल्याचोय मोग करतली मनशां जावंक पावता. आनी हाच्या शुभ वर्तमानांत बाबा म्हणून जेजू स्वर्गा राज्याची बरी खबर परगटीत गांवांनी भोंवलो आनी जिन्साच्यो पब्लिकेक सांपळिल्ल्यांक ताणें बरेपण पांकवयलें. आनी हो भाग्यवंत जेजूच्या काळजांत रिगलो देखूनच ही वेंट इन टू द हार्ट ऑफ गॉड. आनी ताच्या काळजाची ग्रेस्काय, ताच्या काळजाची मोवाळाय, ताच्या काळजाची दयाळाय आनी बरेपण चाखलें आनी अणभवलें देखूनच ताच्यान तें गरिबां सवें दाखोवंक जालें. अनलेस एंड अंटील हांव देवाची गोडसाण चाखोना, ताची मोवाळाय चाखोना, ताची दयाळाय चाखोना, ताचें बरेपण चाखोना, म्हज्यो करण्यो गरिबां सवें नावस्त्यो जातल्यो, नांव दाखोवपाक जातल्यो. मडगांवच्यान एक पाठां आयिल्लो तेदना थंयसर कोणाकले सांजेच्या वेळार दनपारच्या वेळार जेवणाची पॅकेटां लांब लायन्यो जेवण घेवपाक, आनी कोण एकलो व्हिडियो काडटा. म्हाका ते व्हिडियो घालप मागीर कदाचित हेचेर नेटाचेर. तसल्यो न्हय त्यो. म्हजें नांव येवपाक जाय, हांव दिता तें कोणें म्हाका पळोवपाक जाय. ohल्या नांवान आनी असले परचे असल्या मनान गरिबाची सेवा चाकरी करूंक जायना. उजवो हात कित्याक करता तें दाव्या हाताक गमोवंक उपकारना. आनी देखून जेजू आयज म्हण जिन्सां बासांचो रूख बरीकारांक बरो करीत गेलो जाल्यार बापाची काकलूत, बापाची दयाळाय, बापाचो मोग तो लोकां सवें पळयतालो. आनी देखून जेजू आयच्या शुभ वर्तमानान म्हणटा आनी तांकां पळयोवन तो चुरचुरतालो, कित्याक ती धगधगताली आनी गवडी नासले मेंढऱ्या भाशेन बाबडी कशी जाली. बाबा म्हणून आमकां कोणूच आमकां गरीब दिसती पडलो जाल्यार मेडी आंगली घालून पळयलो जाल्यार आमी रोखडेंच आमची काडी चुचुत्ता आनी म्हणटा बोगो बाबड्याचें म्हणटा. पूण भाग्यवंत जाकोब आमकां शिटकायतलो. कितें शिटकायतलो भाग्यवंत जाकोब आमकां? कितें म्हणून तूं जर तर कोणाक पळयताय आंगलें सारकें घालिनासतना भोंवतात ती, आतां उगदीं घालतात ती आंगली म्हणिना हांव, पण जी पिंजकी आंगली मेळी आंगली घालून भोंवतात तांकां तूं पळयताय. तूं पळयताय जी कोण बुकेन मरतात ती, तूं पळयताय कोणाक आसरो ना पळय तांकां, आनी तूं तांकां अशें सांगताय शांतीन वचात, आंगाक कितें घालात, गरमेक कितें हिवांक कितें घालात, तुमी सारकी बडयो कहें दिसतात मुगो जेवणांत घरा कडेन अशें म्हणून तांकां कितें जेवात हांव पोटाक. तुमगे घराको कितें पळोवता कितें नोडे घाल्या हांव अशें म्हणटा. आनी तूं तांचे चुचुरे करून कांयच करिना जाल्यार तुजो बाबार्थ मेलोलो म्हणटात. यू आर नॉट अ विन्सेंशन, यू आर नॉट अ कॅथलीक इवन. फॉरगेट अबाउट अ विन्सेंशन. तूं कातोक मनीस पर्यंत न्हू, कित्याक तूं फकत चुचुरलो. पूण चुचुरे करून त्या मनशाक तूं पावलो ना. तुवें ताका सांगलें ना बाय बाबा आमगेर यो, ताका न्हावोंक उदक दी, साबू दी,
कपडे दी ताका घालूंक आनी जेवण दी आनी वच तेन्ना तुजे चुरचुरे सारके. ते चुरचुरे आमकां आंतकोडींतान येवपाक जाय, बेश्टे वयल्या वयर न्हू. आनी आंतकोडींतान चुरचुरे भायर सोदतात तेन्ना बाबा म्हणून तूं कितें तें गोरिबा बसत, कोनिश्टायेक सांपळिल्ले बसत, रस्त्याचे देगेर उडयलेले बसत करूंक पावताय. आयज ह्या भाग्यवंताक मान दितना आनी कितें भाशेन आमी सगळीं ताची संस्थेची वांगडी कशी उर्बेन ताची परब संभरूंक आयल्या तेन्ना ताचो आत्मो आमकां दी म्हूण मागुया. ताच्या आत्म्यान बरोवन म्हज्यान कितें दुसऱ्यांक बरें करूं येता, म्हज्यान कशें गरिबांक पाव येता, गरिबाचे कशें लोव करूं येता तें आमी शिकुया. आनी जेन्ना आमी ताका पळोवंक एक दीस पावतले हांव सर्गीच्या सुखाक रूप तेन्ना बाबा म्हणून आमकांय भाग मेळटले म्हणून तुजी भाशेन आमी जाल्या आनी आमी ताचे भाशेन जातले जाल्यार आमी ताका चिटकून रावंक चड गरजेचें. कसलोय आमचो भाव विन्सेंटीन सोस्तेन जो आमी करता तो ताका चिटकून रावंक गरजेचो. हें मन आमकां दी म्हणून गरिबांची सेवा भोव करून हे महामारींत आमी जियेतना जायतीं जाणां सभा तरेच्या उदृश्टाक सांपळिल्लीं आसात, जायतीं जाणां सभा तरेचे गरीबसाणीक सांपळिल्लीं आसात, कोनिश्टायेक सांपळिल्लीं आसात. ताच्या आदारान म्हज्यान तांचे आलावाल कशें उणें करूं येता तें चिंतुया. बाबा मेनन गरीब म्हणलें म्हणटूच आमकां फकत दिसता पिंजकी आंगली घरदार ना बुकेन आसात, पूण आयज जायते भासाची गरीबसाण संवसारांत भितर सरलेली आसा. आयज घरांत मनशां आसुनूय जाणटे लागीं उलोवपाक दे आर पुअर बिकॉज नोबडी वॉन्ट्स टू टॉक टू देम. तांकां मारल्या ताका कुशीक. आमी केन्ना एक पावट सुमानाक एक पावटांची खबरेक वचत, पूण घरांत आसात ते मनशां आयज आपलो वेळ चडसो मोबायलाचेर, दुखी घरांत आसले म्हज्या शेमायेचेर, वो पिडेंत आसलेल्या म्हज्या मायेचेर वो म्हज्या बायचेर. दे आर पुअर. ती गरीब भावणांनी जाल्लीं आसात. उलोवंक सोदतात कोणा लागीं आपल्याक वेळ दिल्यार पुरो म्हणून. आयज गरीब लोक आहा जायते सोंसतलो, ओतम्यान सोंसतलो, मनान सोंसतलो, कुडीन सोंसतलो. जायतीं जाणां आपल्या मना काळजांतलें दूख कोणाक तरी उगतें करूंक सोदतात. गरीब मनशां तीं आतांच्या काळार आसात पळय तीं. हांव दिता तांकां वेळ, वेता तांचे खबरेक. आमी आतां एक्सक्यूज दितली म्हणटी फादर वी कॅनॉट विजीट नाव नो एनीबडी, पूण फोन करून तरी तांची खबर मात घेताय तूं. बाय कशें आहाय गो तूं, बाबा कशें दिसता तुज्या जिवाक, उलोवंक कितें सांगूं जाय आसलें म्हाका विचारतात गाय. ते काळी जागाय आमकां चुचुऱ्याचें, दुसऱ्याची दूख ओळखून घेवपाचें. आनी म्हाकाय तुचरे दिसून कितेंय तरी करूंक जाता तसलें. हो भाग्यवंत म्हाका आनी तुमकां आदार दिवं. ह्या भाग्यवंताक मान दितना आमचे लागीं ग्रेस्काय आसा ती आमचीच न्हय, पूण दुसऱ्यांकूय ती वांटूंक जाय, दुसऱ्यांकूय ते दिवपाक देवान म्हाका ती दिल्या म्हूण असलें मन आमकां दी म्हणून. आनी गरिबां सवें सदांच जेजूक पळोवंक आमकां शिकय म्हूण. कित्याक जेजू एके कडेन म्हणटालो निमाण्या जेवणार गरज ती गजाल. गरीब तुमचे मदें सदांच आसात, हांव तुमचे मदें ना. पूण तो जेजू कितें म्हणटालो, संवसार सोरोपर्यंत हांव तुमचे सांगाती आसा. कोणाच्या रुपान, गरिबाच्या रुपान. आनी बागेन विन्सेंट दे पॉल म्हणटालो जितलेय जाणांक आमी पावता गरिबांक तितलेय जाणांक आमी जेजूक पळयता आनी जेजूक आमी आदार करता. तुका कसलेंय काम पडलें जाल्यार कितलेंय व्हडलें मोलाचें, आनी जरी तूं थिंगा एक गरीब आहा ताका आदार करूंक जाय, तें काम सोड म्हणटा आनी ताका ताचे गरजेक पाव, ताची गरज भागय. हें मन आमकां दी म्हणून. आनी असल्यान म्हणून हे संस्थेंत आमकां वावरूंक शिकय म्हणून ताचो आत्मो आनी जेजूच्या काळजाची ग्रेस्काय आमच्या मनांत आनी आमच्या काळजांत ओतय म्हूण हे मिसांत मागुया. आमेन. देवाचे उतर आमी आयकला. हे आमच्या देवाचेर आमचो भावार्थ ते रावून बरोबर सत मानता उच्चारुया.
Sotmandan देवाक सर्व पदवीधार बापाक स्वर्गारी प्रितमींच्या रुचनराक आणि जेजू क्रिस्ताता चेकल्यात स्पुताक आमच्या सुमियाक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरबी संभवलो अंकवार मरियेतावन जल्मलो पोंचपला दाकाल ताणें खूस सोंसली ताका कुर्सार जुळलो तो मेलो आनी ताका निकिपिलो तो मेलेले मोदें देंवलो तिसऱ्या दिसा मेलेल्यांतलो जिवून जालो स्वर्गार चडलो सर्वपूत विधार देवा बापाच्या उजव्याक बसला तो इथान जिवी आनी मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो सतमांता पवित्र आत्म्यांक कातोलीक पवित्र सुबेक भक्तांचो एकठार पातकांचें भोगसणे कुडीचें जिवनपण आनी सासणाचें जिवीत आमेन. आमच्या देवाक सगल्या ताच्या देणे खातीर आमी दिनवासुया. आमकां दिल्ल्या जिविता खातीर आमकां दिल्ल्या कुरपे खातीर आमकां दिल्ल्या भाग्यवंत विन्संत पॉला खातीर आतां आमच्यो थोड्योश्यो गरजो देवा मुखार आमी दवरुया. सर्वेस्फोट दोयाळ मोगाळ काळजाचो देव तो रोखडोच रागार जायना पूण भोव दुलोभ आनी विस्वाशी. आमचे पवित्र सोबेच्या वडिलांनी आनी लोकिकांनी पवित्र सोबेन सोपुर्णायेन आपलें जिवीत जिवूंक दोयाल मोवाल काळजान दुसऱ्या सोबें वागूंक आनी आपलें आपोवणें विस्वासान पाळूंक देवा लागीं मागुया. आमचे मागणे आयकून घे बापा. जसो तुमचो बाप दोयाळ तशींच तुमी दोयाळ जायात. आमचे सरकारी फुडाऱ्यांनी आपली जबाबदारी वळखून लोकांक मोगा सेवेंतल्यान समाजीक बरेपण फावो करूंक अदीक करून गरजेवंतांक उदारपणी मोजूत आनी तेंको दिवंक बापाचें बोल तांकां मागुया. आमचे मागणे आयकून घे बापा. काकलूत आनी दोयाळाय मेळूंक देवाचे दोयालीचेर शिवासणां सोडशीं लागीं सरुया. आमी सोमेस क्रिस्ती बावार्थ्यांनी देव म्हणल्यार काकलूत हें सोत गोठ आमच्या काळजांत रिगोवन जिवितांत चुकतां तेन्ना विस्वाशी देवाचे काकलुतीक सदांच उलो मारून आमचें जिवीत ओर्ताबरीत करूंक आनी अशें ताजी कोरीत पाटलावदारां आमी जावंक बापाचें बोल आमकां मागुया. आमचे मागणे आयकून घे बापा. वचात आनी ह्या उतराचो अर्थ कोण तो शिंकात. योद नाका म्हाका दोया जाय. देव आपले रोसणे तांय सोबार वाटांनी काकलुसार जाता आनी हेंच दुसऱ्या सोबें आमी करूंक तो शिंकयता. आख्खे संवसारांतले विसेंतीन संस्थेच्या वांगड्यांचेर आनी तांच्या कुटुंबाचेर गरजेवंत भाव भयणांचेर दुडवांचो आनी हेर आदार दिवन हो देवाचो वावर फुडें व्हरूंक आदार करतात तांचेर आशिर्वाद घाल म्हूण विसेंतीन संस्थेचे गरिबां खातीर चलतल्या सगळे प्रोजेक्ट्स हांचेर आज आमी उक्तावणी करता त्या फिजिओ वेलनेस सेंटराचेर आनी तें चलोवंक आदार दितल्यांचेर आनी आम्या सोमेस्तांचेर देवाचो आशिर्वाद मागुया. आमचे मागणे आयकून घे बापा. तुमची नांवां स्वर्गार बरयलेलीं आसात म्हूण खुशाल जायात. सोबार वर्सां विन्सेंट द पॉल संस्थेचे वांगडी कशे वेगवेगळे तरेन आपलें योगदान दिवन गेले वर्साक हो संवसार सोडून गेल्ल्या आमच्या ब्रदर मारियोक, ब्रदर वॉल्टराक तशेंच हेरां आमच्या मरून गेल्ल्या विन्सेंट द पॉल संस्थेच्या वांगड्यांक सासणाचें सूख फावो कर म्हूण देवा लागीं मागुया. आमचे मागणे आयकून घे बापा.
मोगळ बाबा खालती मागणी आमची तुजे मुखार आमी दवरल्यांती तूं आमकां फावो कोर म्हूण आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन. गायनाचो अंक C9 पेज 31 C9. हे मोचे आणि तुमचे बलिदान सर्वपूत विधार देवा बापाक मानतात असले जाल्यार पुरो म्हणून मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनांत आनी मोहिमेंत आमच्या आनी आपले पवित्रतेच्या देवाक सर्वेस्पर मानून घेवं. भोव पवित्र बापा जेजूच्या मरण आणि पुनर्जीवनपणाचे हे बलिदान तुका भेटून भाग्यवंत विन्सेंत तुजे कुरपेन आपुणूय दिसपट्टी जेजू सांगाता मरून ताच्या पुनर्जीवनपणाचो भागीदार जावंक पावलो. ह्याच बलिदानाच्या बोळान आमचेय जिवीत तुका मानता तसले समर्पण जावंक निर्मी हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. आमची काळसा उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराकाय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. होय अशें आमी करूंक पावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्वपोत विधारा आणि सासनांच्या देवा सर्व खाळी आणि सर्व थाई जेजू क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. भाग्यवंत विन्सेंत पौल तुज्या भक्ताच्या मानाक ही परब समारंभूंक तुजी पवित्र सोबीक तूं फावो करताय. ताचें पुण्यावून जिवीत आमकां धीर दिता. ताची शिकवण आमचें गिन्यान उजवाडयता. ताच्या मागण्यांच्या धर्मान आमकां तूं सांबाळटाय. देखून देवदूतां आनी भोगतां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती खायता. पवित्र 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 तो माराचो सर्वेस्वर तूं. स्वर्ग आनी संवसार ओलांडल्याच्या वैभवान उत्सर्गी तुका सोयीसो.
Sorvestoraci navieta takasui, unsorgi duka soi soi. बापा, खरोच तुम पवित्र, तुंच सगळ्या पवित्रपणांची जोर तुझ्या पवित्र आत्म्यांक धाडून इन देणी पवित्र कोर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमिया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रोगत. आपलेच कशेन कश्ट मरण सोसूंक वेचचे आदीं ताणें उंडो घेतलो, तुका दिन वासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, ओ तुमी समेस्त घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुंची. तेच परीन जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वासलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी समेस्त घेयात आनी हातलें पियेयात, ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कोराराचें हें रोगत. पातकांचें भोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो घोट भरगटुया. सुमिया जेजू आमी ओंडो खाता आनी एकाचें पियेता. तें प्रेस पावती तूं वैभवानी सूर आमी तुजें मरण भरगटा. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणेची काल्स तुका समोर पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केला देखून आमी तुका दिन वाजता आनी जेजूची कूड आनी रोगत शेवतल्या आम्हा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्पराकी पृथ्वीचेर विस्तारलोली तुजी पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या पाप साहेबाक, फिलिप नेरी आमच्या विस्व साहेबाक आनी सगळ्या यादनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रतिमोगान वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवंस धरून मेल्यांत ते आमच्या बाबा भयणांची बो करून मारियो आनी वॉल्टर आनी जी संस्थेची विन्सेंतीन संस्थेची मरून गेल्यात तांची काकलूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागुतींत मेल्ल्या सुमेस्तांक तुजें परजडीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आम्हा सुमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. अश्यांक पार मारी देवाची माई सांगाती, तिच्या पोती बागेवन जुझे, बागेवन दरनुता, बागेवन विन्सेंत दे पॉल, बागेवन जुझे वाज आनी सर्व काणीत कामां नवल्या त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुझ्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्याच जेजू ताई, पवित्र आत्म्यांच्या एकपणांत सर्व पदवीधार बापा, सर्वंदोन आनी वैभव तुका सासनांच्या सासनान. आमचें जिवीत आनी विन्सेंतीन संस्था देवाच्या हातांत घालून जेजून आमकां शिकयल्लें मागणी बापाक भेटोवया. आमच्या बापा सर्गेंच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गार जाता तुजी संवसारांत जावं.
आमचो दिसपटो गिराज आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां तळ्ळीत पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार सर्वेस्परा सर्व वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सवस्कय आमकां दी सुर्गेंच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवांशान ओतरेकता तर आमकां तुज्या उदार काकलुतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय कित्याक राजवटकी पदवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासणाक सुमया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सोबीच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कशे परमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटांत सांबाळ तूं जो जियेता आनी राजवट चलयताय सासणांच्या सासणांक आमेन सुम्याची शांती सदां काल तुमचे सोबी आसूं तुमचे सोबे आसूं एकामेकाक मोगान शांती दियात देवाचे शेळे संसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कर देवाचे श्री संसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कर देवाचे शेळे संसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी ओ जिवो जेसू आमचे खातीर मेलो तो पूण मेलेल्यांतलो पुनर्जिवन जावन सासणाच्या सासणांक जिवो आसा ह्या जेजूक जेवंक आयती आसात ती सुभागी सुमया तुवें म्हज्या भितर येवचें म्हाका फावो ना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली जेजू आमच्या काळजांत जियेता जोरी आमच्यांनी जेजूक ह्या वेळार साक्रामेंताच्या रुपांत शेवूंक जायना ताचें आसणें आमी बघुया आनी बरोबर हें मागणें म्हणुया म्हज्या जेजू भोव पवित्र संस्कारान तूं सदां आजीर आसाय म्हूण हांव सत मानता सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग कोत्ता जेजू आनी तुका म्हज्या आत्म्यांत शेवूंक हांव आशेता ह्या वेळार तुजें भोव अमोलीक मास रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून आत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां म्हज्या काळजांतूच आसतल्या परी हांव तुका वेंग मात्ता आनी सगळोच म्हाका तुका एकवडटा तुजे सरशिलो कोडसरूंक केदींच म्हाका निर्मू नाका आमेन गायनाचो अंक D12 पेज 53 D12 Gesù amचे मोदी
साज आमकां उदोरची वेळ सावळी रांगीत वस्तीचेर Odmiał dzieło czortajcie Lekko tu dziejam dziełon po Bapa pałujam ci buso Tu szalmona Karsan bokti Kuria buson kuria dziewo Tu szalmona Karsan bokti Kuria buson kuria dziewo Jetu bawa, jetu bujni Jezu babra korbetoni Babak belak somor bile Civi sata pomolace Dunkas pe joy soglia karsan Este pozorat mea sota Tu shalmona Karsan bokti Kuria bozon kuria chevo Tu shalmona Karsan bokti Kuria bozon kuria chevo Shalmona, Karsan bokti Kuria bozon kuria chevo Shalmona, Karsan bokti Kuria bozon kuria chevo Etu bawa, etu boyni Jesu vangra bosya amin Świata ciautra Mungkin talin puli rokta Iyong sosya deva ciemla Karsan ringon deva pelya Kushalmona Karsan bokti Kuria bozon kuria chevo Shalmona, Karsan bokti Kuria bozon kuria chevo उभी राहूया प्रार्थूया प्रितीच्या बापा तुजो पूत जेसू दुर्बळ्यांक बरी खबर दिवंक आयलो भाग्योन विन्सीन ताच्या पावलांनी चलून गेलो ह्या याज्ञिकाचे देखीन आनी आदारान तुज्या मोगाची बरी खबर आमी दुर्बळ्यांक परगट करच्याक ह्या मोगाच्या जेवणा वरवीं आमकां उर्बेवंत कर हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूची नवी बसावणी विन्सेंटे वांगड्यांनी आमी सगळीं उबी रावया बसवणेक उबी रावया जेजू मोगाल दुनिया आयज हांव दुबळ्याच्या सेवेक भोव नम्रतायेन म्हजी आप पिटोवणी करतां मनांत हाडून हीं उतरां म्हाका भूक लागलोली आनी तुवें म्हाका खावंक दिलें म्हाका ताण लागलोली आनी तुवें म्हाका पिवंक दिलें हांव पिडेत आसलो आनी तूं म्हाका भेटलो हांव गरीब आनी कोश सोंसतालो आनी तुवें म्हाका ओळू केलो तुजे बोलेपणा वरवीं जेजू मोगाल जेजू विन्सेंतेन जिविताच्या बेसांत भितर सरूंक म्हाका संदी मेळ्ळी जातूंत जायतीं दुकां पुसूंक जायत्यो खोंती पळू करूंक आनी गरिबांक आनी गरजेवतांक मजत दिवंक म्हज्यान सहकार दिवंक येता मोगाल जेजू तुजी देणी वांटूंक म्हाका खोशी आसा निश्कळूंक सांबाळले माये मोगाल माये कृपा म्हाका फावो कर जे वरवीं तुज्या पुताचें नांव आनी ताचो मोगाचो धीर गरिबाच्या काळजांताय
ओरच्याक ताणें म्हाका कृपा दिवची. भगवन विन्संट दे पॉल म्हाका कृपा फावो कोर, जे वरवीं गरिबां खातीर हांव वावुरतना तुजे निर्मूळतायेचें, पेल्याच्या मोगाचें, सादेपणाचें आनी उर्मोळ्याचें मन म्हज्या आंगांत रिगचें. आमेन. देवाक अर्घ आनी मोहिमा. ऑन बिहाफ ऑफ सोसायटी ऑफ सेंट विन्संट दे पॉल हांव दिनवस्ता आमच्या कारमोणचे पदवीगाराक फादर रोलंड कार्वाल्यो पयले सुवातेर कांय बरें सोबीत सुंदर उतरांनी सादेपणी आमकां देवाचें उतर तुमी परगटलें फादर. आनी तेच भाशेन आमकां एक आव्हान, एक चॅलेंज दिली फादरान, ती म्हणल्यार कशे भाशेन आमी आमचे पात्रोन सेंट विन्संट दे पॉल हाच्या पावलांनी चलूंक आनी आमचोच वेळ, आमचे दोन ग्रेस्काय आमकांच उणें करून सॅक्रिफायस करून गरिबांक दिवपाक हो उल्लेख करून फादर आमकां जायती तुजी शिकवण मेळ्ळी. देव बरें करूं. तशेंच पदवीगारान आपलें मीस भेटयलां आमच्या सर्गेस्त दोतोर मारियो वॉल्टर आनी सोंपलेले सगळे आमचे विन्सेंशन ह्या वर्साक. ताका लागून फादर देव बरें करूं तुका. हांव दिनवस्ता आमचे फिरगोजेचे सगळे वावुरतात ते पयलो म्हणल्यार पातकूर आनी तेजे वांगडी. देव बरें करूं. विसरूंक फावना आमची भयण प्रेसिडेंट सिस्टर फेलिसिया आनी ताजी टीम. तांणी सगळी हांगाची मांडावळ जावं सेवा धर्मीक लिटर्जी तयार केली विथ AC प्रेसिडेंट. देव बरें करूं सिस्टर तुमकां. हांव चड उपकारी आमचो आत्मीक गुरू फादर डॉनाल्ड रॉड्रिगीस. द मास इज द क्लायमॅक्स ऑफ अ प्रेयर. हे मीस ताणें आमचे परबेचें भगवान विन्संट दे पॉलाच्या मानाक भेटयलें आनी तशेंच बरें कोतकोत्यान आमकां हे मिसान भाग घेवंक एक संदी दिली. देव बरें करूं फादर तुका. विन्सेंशन कॉयर आपले स्वादीक ताळ्यांनी तेणी ही मागणी करूंक आमकां आदार दिलो. CCR TV मॅनेजमेंट आनी हांगा विडियोग्राफर आसा तो. देव बरें करूं. ह्या चॅनला वरवीं देवाची जायती बरी खबर, द गूड न्यूज ऑफ सल्वेशन आमकां सगल्यांक सोंपेपणी मेवता. आमचे 172 पॅरिशचे जॉमे आनी अदीक 2600 अदीक विन्सेंशन वांगडी आशेवन ह्या दिसाक वांटो घेवंक रावतात. हें तेलेकास्ट जातलें फाल्यां 7 वरार. सगल्यांक तुमकां पळोवपाक आनी मिसान भाग घेवपाक आमचो आमंत्रण आसा. शेवटी हांव विश यू अ हॅपी फेस्ट. आशिर्वाद घेवंक आमी उबी रावया. सर्वेस्पोर तुमचे सोवी आसूं. तुमचे सोबे आसूं. सर्वपोद विधार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालो. आमेन. वचून यात. भगवान विन्संट दे पॉल हाचे भाशेन गरिबांची सेवा चाकरी करूंक जेजूच्याच नांवान तुमकां धाडटा. देवाचे बोड.